Like, subscribe, and get notified. A house at Borim was gutted in a fire, resulting in losses estimated at 10 lakh rupees. Locals noticed smoke and flames emanating from the residence while the family members were at work and promptly alerted the fire station. Firefighters arrived at the scene and managed to extinguish the fire. The incident at Borim left a house severely damaged, with flames destroying most belongings, including clothes, beds, utensils, and gold ornaments. The roof of the house was also extensively damaged. The fire was first noticed by locals, who immediately informed the fire station. Despite their swift response, the firefighters found the majority of the household items reduced to ashes by the time they arrived. तर म्हाका कांय खबर ना उजो आमी भायर करता न्ही तर कितको उजो लागलो म्हूण म्हाका खबर ना ती आनी मुगे जायती वस्तू आशिल्ली घराक तो सगळें लासून गेली बाबा ते चेड्यान सगळो रोप सगळें लासून गेलें. तुवें भांगरसून गेलें? म्हाका कितें अशें ते थोडे थोडे गेले रे बाबा लासून ती दवरताले ते पेपर लासले. कितल्यान जालें तें कळ्ळें तुका? म्हाका 9 सुमार फोन येयलो तो तिंका मागेल्ले कडेन हय तेन्ना आबूज जालें ताका कितें जालें काय दिसलें म्हाका. मागीर म्हाका ते मुगे काम करतले म्हाका फोन करून सांगलें तिंका सांगलें कामाक गेलें तांकां आनी मागीर हांव तो गाडयेन घेवन येयली. तेन्ना उजो पेट्टालो? तेन्ना ती गाडयेन सगळे लोक मुगे जमा जाले शेजारी सगळीं आनी तेंटा उजो पालोन तो तेन्ना हांव पावलें. कितें कितें लासलें भितर? भितर मुगे चेड्याले ते डॅग आशिल्ले ते लासल्या मागीर तेगे पासपोर्ट तेगे सगल्यो वस्तू बारीक बारीक आशिल्ले तितले रोप कांयच टीव्ही लासल्या फ्रीज लासल्या. आयज आमच्या बोरयान एक जावं नाका आशिल्ली अशी गजाल घडल्या जेन्ना आमचो तो विलियम वाज तेजी बायल जिवान वाज हेंचें घर लासून अक्षरशः सगळें काबार जालां. अरावंड 10 लाखांचे सुमार तेंचें नुकसान जालां. सो म्हाकाय तें बरें दिसना. आमी पंचायतीच्यान जें कितें जावपाचें आसा तें करतले बट म्हाका दिसता की आमचे गव्हर्मेंटान कितें तरी हेज्या खातीर करचें. तो हो भुरगो एक्चुअली भायर आसतालो बट ते भायली सर्वीस सोडून तो हांगा येयलो आनी ताणें हांगा आपूण कितें तरी करतलो पूण तो कितें करपाक पावलो ना. बट एक हें जालें कितें तो लोकांक खंयचे हेतून ताका रातचो आपय दिसाचो आपय तो सदांच लोकां खातीर पावपी मनीस हो विल्सन म्हणटा तो. सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान कितें तरी ताका हेल्प करचें. तलाटीन म्हाका कॉल केल्लो. तलाटीन एक्चुअली वचून इन्स्पेक्शन केलां. हांवें पळयलां तें आनी 10 लाख इन असेंस तेजें ज्वेलरी आशिल्ली कितें आशिल्लें तें सगळें जळोवन भस्मसात. Watch on Herald TV.